हांवें निवडून येलो आनी म्हाजी जी राजकीय प्रवास आसलो तो म्हाजो खंयच्यातरी 2012 चालू जालो। हळू काम करता आसतना म्हाका पार्टीचेर काम करपाची संदी मेळ्ळी। खंय तरी हांव पयलीं खंय तरी उतार खंय तरी अध्यक्ष म्हणून जालो आनी तेजीच कार्यकर्ता करून गेलो। पार्टीन म्हाज्या खंय तरी कामाची नोंदूय घेतली, खंय तरी विश्वासाच्या अंडर हांव खंय तरी एक सहाय्यक जनरल सेक्रेटरी जालो आनी जनरल सेक्रेटरी काम करता आसतना खुबशे अनुभव आयले। खास करून हांवें खुबशे अनुभव घेता आसतना पळयलें की आमकां खुबशे युवा कम्युनिटी सर्वे हे सपोर्ट केला, मॅडम जॅस्मिन ब्रायडर सगळ्यांनी टिमीन एक खंय तरी एकवटान वचून हें पळय गेलें। बाबा विश्वासान सांगलें की आपल्या अध्यक्षाच्या वार्डार 3 वर्स जिंकले। बरोबर विश्वासान शाबासकी दिता। एक कठोर अशी ताणें निर्णय घेवन सगळी इलेक्शनां आपली जबाबदारी घेवन आमदाराच्या हातांच्या खानाक खानाक लावन आयज तेणी जबाबदारी सगळी इलेक्शनाची भारतीय जनता पार्टीची आशिल्ली ती इलेक्शनाच्या चुकून परतून विश्वासाक हांव म्हाजे वतीन ताका हांव शाबासकी दिता। जबाबदारी म्हाज्या अशी ना करपाक की तुवें म्हाका सपोर्ट करपाक पडटलो कित्याक हांव नवी कसा येता। खंय तरी म्हाका दिसता फाटल्या सप्टेंबरान हे सगळो कार्यकाळ चालू जालो। पार्टीचे जेन्ना प्रायमरी मेंबरशीप चालू जाता आसतना सगळ्यांनी मेंबरशीप चालूच दवरली आनी चालू दवरता आसतना सगळ्यांनी मेंबरशीप बरे प्रमाणान दिली। म्हाका दिसता आज खूब जाल्या 10,000 मेंबरशीप जाल्ली आसा। म्हाका विश्वास तशेंच पुराय मंडळाक आनी आमदाराक हांव चड थँक्यू म्हणटा। त्याला एकच विनंती करता की मनोज बाबांनी चड मागता की उपोशण खूब आसतलें, उपोशणाक तुवें फेस करपाक पडटा तुका आनी तुवें वचचें काय भिवचें न्हू तुवें। कित्याक आमकां सदांच आशिर्वाद मेळ्ळा की भिवपाची गरज ना, आमी भिवप ना, आमी भिवचे ना, आमी फुडें वयतले, आमी रडचे ना, आमी काम म्हणून जगतले। सरकार जेतो आसा आनी बीजेपीचो परत येतलो। जर येतलो कित्याक जर आमी जर कुडचडेच्या वतीन जर आमी बरें काम करून जर केलें, तुमकां खबर आसा की कुडचडे म्हणजे पयलीं म्हाका याद आसा भाऊ परिकर भाई जेन्ना पेंडे टू काणकोण ही जेन्ना हांगच्यान संकल्प केलो तो ह्याच पंचमळा गटान केल्लो तेन्ना कुडचड्या वयल्यानच ह्या फुडल्या राजकारणां म्हणा फुडल्या सरकार हाडपाचें म्हणा तेन्ना कुडचड्याकय सुरवात करा। हांव तुमच्या सगळ्यां खातीर मागता हे जे नवीन मंडळ आतां प्रस्थापीत जातलें ह्या मंडळाक तुमचो सगळ्यांचो तेंको आसचो आनी हे मंडळाचें काम ह्याच रितीन म्हणजे फाटली अनेक वर्सां तुमी करत आयिल्लीं आसात। तेन्ना जे आमचे ज्येष्ठ श्रेष्ठ कार्यकर्ते आसात तांणी खंयच फाटीं न रावता फुडें येवन ह्या युवा वर्गाक हे जो आमचो तडफदार युवा नेतृत्व आमकां मंडळ अध्यक्ष आमकां हांव फुडें डिक्लेअर करतलो ताका आपलो पाठपुरावो दिवचो, आपलें मार्गदर्शन दिवचें। 35 to 45 जेन्ना म्हटलें तेन्ना नांवां तानावडे बाब घेता तेन्ना ऑटोमॅटिकली ही सहतली नांवां 4 एज ओल्ड जाली। विश्वास बाब 51 जाली, 52 जावपाक गेली। अशें करून बाकीची नांवां भायर पडली आनी उरलीं दोनूच। एक उरले आमचे मनोज बाब नायकाचे आनी एक उरले आमचे सिद्धार्थ बाबाचे कितें दोगूय विदीन 45 35 to 45 आसले। जेन्ना आमचे कडेन विचारलें आमी सांगलें पळय भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जे पार्टी डिसायड करता ते तुमी करपाचें। सो आमकां जेन्ना विचारलें आमी कसं 10 मिनटां वयर बसूंक ना ते 10 मिनटां वयर आमचे बसूंक ना। बाकीचे मंडळान बी भितर भायर करून सुजाता आहले भितर भायर करून 2-3 फाटी तेंचे भितर जे गोष्टी जावपाच्यो जाल्यो पूण आमी डिसायड केलें की पार्टीचें सोडलें। आनी काल जेन्ना आमकां आनी एक मिटींग जाली पयलीं जे नॉमिनेशन फॉर्म भरपाक जाय ते हेजे आमचे कोणा भितर भरपाक जाय हितून भितर मागीर गणपत बाबान जे सील एनवलप आशिल्ले ते सगळ्या म्हणजे 10-12 आमी 20 कार्यकर्ते आशिल्लो ओपन करून पार्टीन दिल्लें नांव मनोज कुमार नायकाचो हे 3 वर्साचो अध्यक्ष जावपाचे स्थापना करपाची फॉर्म भरपाची प्रकल्प चालू केले। तितून भितर म्हाका दिसता सुजाता बायल ताका सेकेंड केले आनी आमचो श्याम सलमळकरान प्रपोज केले। सो अशें करून आज आनी कोण ना नॉर्मली इलेक्शन जाता पूण भारतीय जनता पार्टी शिस्ती कार्यकर्त्यां बद्दल झगडी नासतना काय नासतना आमच्या मंडळूच न्ही आमच्या स्टेटीचे आतां आनी म्हणजे जिल्ल्याचे 2 नांवां 3 नांवां सेंटराक धाडलेले आसा। स्टेटीची पेपराचेर वाचना आसतली 30-7 नांवां धाडल्या पूण नॉर्मली सगळ्यांक घेवन हें काम करता ताका लागून आज तुमकां सगळ्यांक हांगा आपयल्लीं आसा।